म्हजें उलोवप आमचे जे काउंटर पार्ट्स आसा म्हणजे महाराष्ट्राचे जे डिस्ट्रिब्युटर्स आसा तांचे कडेन सकाळीं उलोवप जालें. सो कॅबिनेटान हे महाराष्ट्राचें डिसिजन पास जाला, बट हाजें अजून नोटिफिकेशन येवना. सो एक्चुअल कितक्या प्रमाणान वाड जातली हाजेर सगळें डिपेंड आसतलें. बट एक इनिशियल ट्रेंड्स जशे सगळे इंडस्ट्री एक्सपर्ट्सां कडेन जशें हांव उलयलो फ्रॉम महाराष्ट्रा, जाल्यार अशें कळून येता की इंडियन लिकर जी आसा म्हणजे फॉर एग्जाम्पल मॅकडॉनल्ड नंबर 1, रॉयल स्टॅग, तातूंत एक बरीच इन्क्रीज जावपाची आसा महाराष्ट्रान. सो अशें इन्फॉर्मेशन आयिल्लें आसा. बट हाजो मेन फायदो जर गोंयांत जावपाक जाय जाल्यार वी एक्सपेक्ट इन्क्रीज इन द प्रिमियम ब्रँड्स. कित्याक ह्यान पयलीं सुद्दां इंडियन लिकरान ऑलरेडी महाराष्ट्र आनी गोवान बऱ्यापैकी डिफरन्स आशिल्लो, तो आतां कदाचित मातसो चड जातलो. बट फॉरेन लिकर जी आसा ती एक 3.5 वर्सां पयलीं महाराष्ट्र गव्हर्मेंटान ताजेर ड्युटी कमी केल्ली आनी ताजो मोठो फटको गोंयांक पडिल्लो. सो गोंयचो फॉरेन लिकर प्रायस आनी महाराष्ट्राचो फॉरेन लिकर प्रायस ऑलमोस्ट सेम आशिल्लो, एक व्हडलोसो डिफरन्स असो नाशिल्लो. सो जर फॉरेन लिकरान जर वाड जाता, जाचे आमकां प्रोबेबली बाय मंडे सारके डिटेल्स मेळटल्यो, जाल्यार हाजो मोठो फायदो गोवा लिकर इंडस्ट्रीक जातलो. पूण जेन्ना थंय प्रायस वाडटले तेन्ना आमी पळयलां की खुबशे जे इल्लिगल ट्रान्सपोर्ट ऑफ लिकर गोंयच्यान जाता, ते बॉर्डर खूब धरलोसो आसा, तो वाडटलो असो दिसना म्हाका. पळय, इल्लिगल जितकें पळय जें जाता ट्रान्सफर, दॅट इज टोटली अ लॉ अँड ऑर्डर इश्यू which is with Honorable Chief Minister Dr. प्रमोद सावंत. सो ताणें बॉर्डरीचेर कशें स्टॉक फक्त वता न्ही, स्टॉक इवन येतात. आमी पळयलें कांय दिवसां परवीं एक ट्रक जो हरियाणाच्यान गोंयान फॉरेन लिकर घेवन येतालो, हो एक्सायज गार्डान धरलो. मागीर कांय दिसांनी त्या गार्डाची ट्रान्सफर जाली, ताचें इन्व्हेस्टिगेशनूय खंय पावलां हें आमकां कांय खबर ना. बट हो टोटल इल्लिगल स्टॉक जो गोंयान येतालो आनी आमी फक्त वता ताजेर उलयता, इवन येताय न्ही. सो हाजेर मुख्यमंत्र्यान कारवाई करूंक जाय, कारण दोनूय डिपार्टमेंटां ताजी, होम डिपार्टमेंटूय ताजें आनी एक्सायज डिपार्टमेंटूय ताजें. आनी आमी जे ट्रेडर्स आसा, आमचो जो सेल आसता इज प्रोबेबली अ टुरिस्ट हू इज नॉट अ स्मगलर. ताका बाय रोड 2 बॉटल व्हरपाची परवानगी आसता आनी बाय फ्लायट ताका 5 लिटर व्हरपाची परवानगी आसता. सो तो ह्यो ज्यो पळय व्हरतालो महाराष्ट्रान पयलीं, ते ताणें बंद केल्लें, कित्याक प्रायस बेनिफीट कांय मेळत नाशिल्ली. सो ताजो आतां जर प्रायस डिफरन्स आसा जाल्यार तो कस्टमर आमकां कदाचित परतो मेळटलो आनी हाजो मोठो फायदो गोंयच्या डिलरांक जातलो. बट आतां हाजो फायदो गोंयच्या डिलरांक जातलो काय ती एअरपोर्टार 2 वायन शॉपां ओपन केल्या ताका जातलो, हाजेंय बी पळोवपाची गरज आसा. कित्याक गोंयकाराचें हित सांबाळनासतना दोतोर प्रमोद सावंतान ह्या लायसनां थंय दिल्लीं आसा आनी दिल्याय बीन आपल्याच मनशाक दिल्लीं आसा. म्हणजे रोहन देसाय म्हणून जो BCCIचो जो सेक्रेटरी आसा ताच्या बापायच्या आनी मिसेसीच्या नांवार तें लायसन आसा. हांव म्हणटा की गोंयकारांनी धंदो करचो न्ही, बट दोतोर प्रमोद सावंताच्यान ताजें कनेक्शन सगळ्यांकूच खबर आहा. मोपा एअरपोर्टाचें जें लायसन्स आसा तें ताज्या नांवार दिल्लें आसा. आतां कोण तें चलयता आनी हाजेरूय ऑलरेडी क्वेश्चन मार्क्स आसा. आमकां इन्फॉर्मेशन आसा की इट हॅज बीन आउटसोर्स टू सम पार्टी इन नॉर्थ इंडिया. बट ह्यो सगळ्यो गोश्टी अश्यो जावंक जायना. म्हणजे गोंयकाराचो जो धंदो आसा तो गोंयकाराच्या हातान आज सांबाळपा खातीर सरकारान पावलां उचलूंक जाय अशें दिसना. वेरएज भायल्या लोकांक आनी पॉलिटिकल कनेक्टेड लोकांकूच कसो फायदो करप हेच ह्या दिसांनी म्हाका दिसता फाटल्या 3-4 वर्सांक चल्लां. तो आतां प्रायस डिफरन्स जातलो जर महाराष्ट्रान वाडलो जाल्यार. सो गोंयचो प्रायस आनी थंयचो प्रायस कितलो पर्सेंटाचो डिफरन्स जावंक शकता? तुका तेंच सांगलें, मंडे आय वील प्रोबेबली कम बॅक टू यू. मंडे नोटिफिकेशन येवपाचें आसा म्हणून म्हजे जे महाराष्ट्राचे काउंटर पार्ट्स आसा, जे महाराष्ट्राचे मोठे डिस्ट्रिब्युटर्स आसा, तांचे कडेन म्हजें आज उलोवप जालें सकाळचें. सो तांकांय अजून सारकी क्लॅरिटी ना. बट जस्ट एक ब्रीफ तुमकां सांगचें म्हणजे तांच्यांनी म्हाका एक एग्जाम्पल दिलें. म्हणजे जीप जो ब्रँड एक 800 रुपया आसा थंय, तो एक अरावंड 1200 रुपया जातलो. सो अशी एक ताणें आयडिया दिल्या, कित्याक तो ड्युटी स्ट्रक्चर प्रत्येक प्रायस सेगमेंटान वेगळो आसता. सो मंडे जेन्ना नोटिफिकेशन हातान येतलें सो तेन्ना ताजेर सारको अभ्यास करून आमी प्रॉपर तुमकां सारकें एक्चुअल ब्रिफींग जें आसा तें दिता. बट गोंयचो मुख्य विशय जो आसा, जो हांवें हायलायट केलो, तो हांव परत तुमच्या माध्यमांच्यान मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की लायसनां जी पळय दिवप चल्ल्या आनी हायवेचो रूल वायलेट करून दिवप चल्ल्या. म्हणजे नॅशनल हायवेचेर
इवन आमचो जो गोंयचो एक्सायज एक्ट आसा तातूंत इवन मुख्यमंत्र्याक ऑथॉरिटी ना दिवपाक, बट तरी आसतना मुख्यमंत्र्यान खुबशी लायसन्स दिल्ली आसा, ही बंद जावपाक जाय. म्हणजे ही टोटल बेकायदेशीर गजाल आसा. मिडिया मुखार डायरेक्ट हे एलिगेशन करता जे हायवेचेर लायसन्स दिवप चल्ल्या ती टोटल इल्लिगली दिवप चल्ल्या गोंय सरकारा कडल्यान एट द अप्रुवल ऑफ चीफ मिनिस्टर, नॉट फ्रॉम द कमिशनर. कमिशनर रिजेक्ट्स द फायल, बट चीफ मिनिस्टर इज अप्रुविंग इट where he doesn't have the authority. Chief Minister only has authority to issue licenses within 100 meters of church, temple or educational institutions. He doesn't have permission under the Goa Excise Act. I have read the Goa Excise Act very carefully and I am making a very responsible statement. The Chief Minister doesn't have authority to give licenses on highway as per the Act of Excise, Goa Excise Act. कोणाक लायसन्स दिता, आउटसायडर की गोंयकार? पण आउटसायडर्स गोंयकार घेता आनी आउटसायडरांक बेकायदेशीरपणे लीज करता. आनी हाजे आमी डायरेक्ट पळयलें की आतां कितकेशेच अरेस्ट जाले. एक क्रिमिनल फ्रॉम राजस्थान, ताका सुद्दां म्हाका दिसता हांगा राजस्थानचे पुलीस येवन काय हरियाणाचे खंयचे तरी पुलीस येवन अरेस्ट केल्ले आसा. सो हू इज समवन हू इज वॉन्टेड इन 3 or 4 केसीस आनी ताचेर रिवॉर्ड आशिल्लो. He was running 3 wine shops in Goa. So excise कितें करता आनी पुलीस कितें करता हाजे वयल्यान कळटा. सो एज अ लिकर एसोसिएशन तुम्ही कितें सर्वे बी काडला की कितले असे शॉप्स आसा जे हायवेक लागून आसा जे वायलेशन करतात? सो अराउंड ऑलमोस्ट 30 लायसन्सीस हॅव बीन गिवन. आमचे कडेन डायरेक्ट डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन